हायकोर्टान एक डिसिजन घेतला की मेर्शे हांगासर जी जागा जी ट्रान्सफर करपाक DCPन परमिशन दिली ते तेणें होल्डार दवरला तुजे एज अ MLA स्थानीय MLA कितें म्हणटा पळय कुजिरा जी जागा आसा हेच्या पयलीं आमी जो विशय जो आसा तो विधानसभेन मांडलेलो आमी सातत्यान रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक जे लँड कन्वर्जन आसा तुमी पळयता आसतले लँड कशें एग्रीकल्चर लँड कशें कन्वर्जन करता हेच्या बाबतींत आमी उलयल्ले आसा आनी गेल्या त्या विधानसभेन पासून आमी आमची एक बील जे आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन एंड कन्जर्वेशन एक्ट बील हे आमी घातलेलें आनी ते बिलान आमी टोटल लँड कशें प्रोटेक्ट करपाचें हें घातलेलें आनी एकाच लागून म्हणल्यार तुमी पळयता आसतना हायकोर्टान पासून एक फटकार मारली आयज की 6,000 स्क्वेअर मिटर जो जागो आसलो तो कन्वर्ट एग्रीकल्चर जागो आसलो आनी तो कन्वर्जनाक घातलो 17/2 म्हणल्यार सरकार एक कायदे हाडटा आनी ते कायदे कन्वर्जन करपाक सोदता आनी ती हायकोर्टाचे हेजेर आयज जी स्टे हाडलेली तितून सारकें कळटा की हो खरेंच जो आसा तो लँड आसा तो एग्रीकल्चर लँड आयज खंय ना खंय आमी आमचे जे एग्रीकल्चर लँड आसा हे प्रोटेक्ट करपाक जाय फुडली जनरेशनाक लागून मात अशें जायना आयज अशें जाल्लें आसा आयज भायल्यो लॉबी येतात त्यो खंय ना खंय कन्वर्जन करपाक सोदता आनी ही कन्वर्जन आयज वाडत चल्लेली आसा सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय आमी विधानसभेन एवरी टायम जे डिपार्टमेंट्स आसा ते एवरी डिपार्टमेंटान ती घालता आनी कोण कोण हितून इन्वॉल्व आसा तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय पण अशें जायना आज जेन्ना हे कायदो येयलो खंय गेल्ले ते ऑफिसर जे ऑफिसरांनी वचून पळोवपाक जाय आसलें सायट विजीट करपाक जाय आसलें खरेंच अशें म्हणून कायदे हाडटा की आमकां खंय ना खंय एरर्स येयल्ली आसा म्हटल्यार जे जागे आसा ते एरर्स म्हणून आसता म्हटल्यार आतां एरर खंय आसा हो क्लॅरिफिकेशनूय दिवपाक जाय अजून पर्यंत क्लॅरिफिकेशन कोणाचें दिल्लें ना पण म्हाका दिसता की सरकारानूय समजोवपाक जाय सरकारानूय चिंतपाक जाय डिपार्टमेंट ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी चिंतपाक जाय पळोवपाक जाय सारकें ऑन ग्रावंड वचून पळोवपाक जाय आयज अशें जालां ऑफिसांनी बसता सायनी मारता आनी क्लियर करता सो हें जावपाक जायना ग्रावंड रिपोर्ट कितें आसा ती पळोवन खंय ना खंय कितें परमिशन्स आसा ती दिवपाक जाय आनी हितून आयज सरकाराचे हो BJP सरकार जो आसा ह्या BJP सरकाराचेर सारको फटकार पडलेलो आसा हायकोर्टान दिल्लो आसा एवरी नाव एंड देन कॉमन मनशाक कोर्टांनी वयचें पडटा कोर्टांनी धांवचें पडटा आनी कोर्टान वचूनच खंय ना खंय न्याय मेळटा आयज सरकाराच्या हितूनच्यान तरी अपेक्षा आमकां ना कित्याक प्रत्येक वेळा सरकारान आमकां फटयल्लें आसा तुमी पळयात कसली नाकाल्लेली एमेंडमेंट हाडीत आसा आनी हे फावटांनी कसली एमेंडमेंट हाडीत नेम ना सो ही एमेंडमेंट हाडटा ती गोंयकारांक लागून न्हू ह्या आयज भायल्यांक लागून हाडटा ही जे वेल्लीगार आसा भायली लॉबी आसा जी बिल्डर लॉबी आसा हेंकां लागून हे एमेंडमेंट हाडटा आनी तेंकां स्पेशली इजियर करपाक जो मार्ग तेंचो आसा तो इजियर करपाक लागून हे लॉबी हाडटा आनी अशी आनी खुबशे आसतले खुबशे इश्यूज आसतले हे आमी हायलायट करतले मात हांव मागता गोंयकारां कडेन की गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय आपणाचे सहभोंवतणी खंय अशें घडटा नाल्यार तें हायलायट करपाक जाय तें दाखोवन दिवपाक जाय आनी तेचेर विरोध करपाक जाय